गोंयच्या अमृता स्वाद आस्वाद सीझन 3च्या आजच्या भागात तुमकां सगळ्यांक येवकार चा टी हॅट्टी मडगांव हांगासर. आमच्या किचनान आयिल्लो प्रत्येक एक आमचो गेस्ट तुमच्या खातीर घेवन येता एक बरी डिश, त्याच्या बरोबर आपली एक मोटिवेशनल स्टोरी. आजूय आमच्या किचनान अशेंच आमचे एक गेस्ट येवपाचे आसा जे खुबश्या अपकमिंग कलाकारां खातीर एक इन्स्पिरेशन आसा. एक्ट्रेस ते डायरेक्टर ताजो हो प्रवास खरेंच खूब मोटिवेटिंग आसा. आजचे आमचे गेस्टची आमी फुडें सायड पळयतलीच, पण ताच्या बरोबर आजचे आमचे गेस्ट कोण हे जाणून घेवपाक तुमकां उत्सुकता लागली आसतली न्ही. पळयात कोण ते आयले, ताणें पळयलें आनी ताणें जिखलें अशें जाचे खातीर म्हणूं येता. एक कलाकार, दिग्दर्शक, एक शिक्षक म्हणून जाचो आज मेरेनचो प्रवास म्हळ्यार आयच्या तरणाट्यां खातीर एक प्रेरणा. अशें एक अष्टपैलू कलाकार दक्षा शिरोडकार आयज आमच्या एपिसोडाची सेलिब्रिटी गेस्ट. वेगवेगळी पात्रां साकारून रंगमाची गाजोवपी, वेगवेगळ्या पात्रांक दिग्दर्शक म्हणून आकार दिवपी दक्षान कोंकणी, हिंदी, तेलुगू, मराठी फिल्मांतल्यान आपलें अस्तित्व जगामुखार दवरलां. अभिनया वांगडाच प्रकाश येवजण आनी प्रायोगीक कथाकथनाची गिरेस्त फाटभूंय आशिल्ल्या दक्षान कोंकणींत रोज तू, हांव तू तू हांव, के सेरा सेरा, हिंदीन तडका, द क्रू आनी शमिताब, मराठीन गुरुपौर्णिमा आनी अ रेनी डे आनी RGV मिसिंग या तेलुगू फिल्मांतल्यान आपलो वेगळो फॅन बेस तयार केला. कितलेशेच लघुपट, जाहिराती आनी संगीत आल्बमांनी लखलखपी दक्षाची जाणून घेवया फुडी सायड. आज आमच्या किचनान आपलो मॅजिक स्प्रेड करपाक येता दक्षा शिरोडकर. हाय नमस्कार. थँक्यू गुड. ओके, तुजे कडेन खूब गजाल्यो करपाची आसा. तुजी फुडी सायड्यो आमी पळयतली, पण सगळ्यांक पयलीं तुका विचारन दिसता की अभिनय आनी डायरेक्शन हो प्रवास सुरू कसो जालो? बरीच वर्सां जालीं. ल्हानपणच्यान तशें हांव स्टेज फियर म्हणटा तो केन्ना नाशिल्लो. म्हजें ल्हानपण कामाक्षीच्या देवळा कडेन शिरोड्या, सो थंयच्यान हांव नाटकां पळयत आशिल्लें. सो ल्हानपणच्यान हांव नाटकां करत रावतालें. बट आय थिंक प्रोफेशनली हांवें आफ्टर माय ग्रॅज्युएशन आय टूक इट व्हेरी सिरियसली. ग्रॅज्युएशन हांव झेवियर्सान करतालें म्हापशा. सो तेन्ना काय टिचर्स मेळ्ळी, तेन्ना खूब उमेद जाली आनी आय स्टार्टेड वीथ विजय कुमार सर फोंड्या. सो थंयच्यान म्हाजी जर्नी सुरू जाली. फॅमिली बॅकग्रावंड कितें आशिल्लो एक्टिंगाचो? एक्टिंगाचो ना, बट वी हॅव सिंगिंगाचें आमकां हें आसा, आमच्या घराण्यान आसा. सो समवट वी आर रिलेटेड टू इवन सुदेश भोसले एंड ऑल दीस पीपल. सो येस, सो वी हॅव दॅट इन द हावस. कला आसाच. काय म्हजी भयण आसा ती हँडीक्राफ्ट्सान आसा. बाबाय म्हजो हँडीक्राफ्ट्स करतालो. सो कला सगळ्यांच्या घरान आशिल्लें. एक्टिंगान म्हाका दिसता हांवेनूच घरांतल्यान हांवेनूच सिरियसली. तुका केन्ना दिसूंक ना सिंगिंगान वचचें कशें? केन्ना ट्राय केला? हांवें ट्राय केला. म्हणजे बेसीक ज्ञान आसा म्हाका गाण्याचें, रिदम, खंयच्या हितून खंयचो राग आसा किंवा हेजें सगळें नॉलेज आसा म्हाका. बट आय थिंक सदांच इट्स गूड टू फोकस ऑन वन पर्टिक्युलर थिंग. समजा ती तेजी मास्टरी मेळ्ळी की मागीर यू कॅन जम्प ऑन समथींग एल्स. बट आय हॅव अ नॉलेज ऑफ रिदम. म्हणजे म्हाका इमिडिएटली सांगलें की ह्या नाटकान तुका गाणें म्हणपाचें आसा, सो हांव फाटीं सरना. किंवा ह्या फिल्मान तुका गाणें म्हणपाचें आसा जाल्यार ऑपॉर्च्युनिटी ऑफकोर्स हय. कारण हांव मुंबय जेन्ना म्हजें पोस्ट ग्रॅज्युएशन डिप्लोमा करतालें फोक आर्ट्सान, इट वॉज ऑल अबाउट फोक आर्ट्स, लर्निंग ऑल महाराष्ट्रीयन फोक आर्ट्स एंड ऑल. सो हांव लावणी गायला, भारूड गायला, सो अशें सगळ्या प्रकारची गाणी गायल्या. हय. आणि फ्रॉम एक्टिंग टू डायरेक्शन कशें तो चेंज ओवर कसो? दॅट वॉज अ बिगेस्ट टर्न ओवर इन माय लायफ. आनी म्हाका दिसता सगळ्यात वायसेस्ट डिसिजन म्हजें डिरेक्शन घेवप, डिझायन डिरेक्शन. कारण NSD हांव सिलेक्ट जालें एज एन एक्टर म्हणून. बट NSD तुका असो प्लॅटफॉर्म दिता न्ही वेर यू कॅन बी वल्नरेबल एट द सेम टायम यू कॅन, म्हणजे तुज्या भितरले जे गूण आसा पळय जे तुवें केन्ना एक्सप्लोर तुका करपाक मेळूना, तुका केन्ना चान्स मेळूना, किंवा अशेय गूण जेच्या बद्दल लोक तुका सदांच म्हणटाले की हो गूण तुज्या भितर कमी आसा. सो ह्या सगळ्या गुणाची तपासणी जी आसा न्ही ती हांवें सगळी NSDन केली. ऑफकोर्स हांव भायर सरतकीर दोनी करता, एक्टिंगूय करता, डिरेक्शनूय करता. सगळ्यांक चड कितें एन्जॉय करता? ऑफकोर्स डिरेक्शन. बिकॉज आय नो दॅट टोटली टू डिफरंट थिंग्स. म्हणजे एक्टिंग इज ऑल अबाउट इंटरनल जर्नी ऑफ एन एक्टर. म्हणजे तू कॅरेक्टरायझेशन करता ताजो प्रोसेस टोटली डिफरंट आसता. बट डिरेक्शन इज a different kind of thing. I mean, you start from scratch
म्हणजे तुका इतलो रिसर्च वर्क करचो पडटा फॉर एनी वन पर्टिक्युलर थिंग की तूं फॉर एग्जाम्पल इट्स लायक कुकींग ओनली. तूं सिंपली खंयचो इन्ग्रेडियंट यूज करचो ना. समजा म्हाका आतां बिरयानी करपाची आसा किंवा कितें करपाचें आसा जाल्यार हांव खंयचो फॉरेन इन्ग्रेडियंट यूज करचें ना तितून. इट्स दॅट पर्टिक्युलर थिंग निडेड फॉर दॅट पर्टिक्युलर प्ले आनी तेच्या खातीर तुका डीप रिसर्च करचो पडटा. आमी जेन्ना जेवणाचें उलयता तेन्ना हाव फुडी आर यू, म्हणजे मोर ऑफ कुकिंग की मोर ऑफ इटिंग? No, I love cooking. And at the same time, I don't say that I am foodie. Foodie अशें न्ही, but whatever I eat with preferences. म्हणजे आय वुडंट से की हे पर्टिक्युलर समजा म्हाजे कडेन हाडून बिरयानी दवरली जाल्यार आय डिकोड दॅट पर्टिक्युलर आयटम की हातून कितले प्रोटीन्स आसा, कितले कार्ब्स आसा, कितले फायबर्स आसा. सो ऑल दीस थिंग केम थ्रू माय प्रॅक्टीस. म्हणजे इतली वर्सां हांव फिटनेसानूय आसा. सो द एंटायर रिसर्च वर्क कम्स. सो म्हाका खबर आसा की कितले ग्राम्स हितून कार्ब्स आसतले, कितले ग्राम प्रोटीन्स आसतले. सो आय डिकोड पर्टिक्युलर डीश. बट येस, इफ आय एम गोईंग टू एनी खंयच्या नव्या प्लेसीर समजा गेले, ऑफकोर्स हांव खंयच्याय नव्या प्लेसीर वता तेन्ना हांव ट्युरिस्ट म्हणून केन्नाच वचना. सो इफ आय गो टू सम प्लेस आय प्रिफर, येस, आय गो देर, आय स्टे देर. म्हणजे जवळ 15-20 दीस तरी अशें रावतलेच हांव थंय. मिनिमम 1 म्हयनो तरी रावतले. अशें खूब कडेन हांव गेलां, केरला म्हणा, पॉंडिचेरी म्हणा, किंवा आनी खंय खंय सगळी कडेन 1 म्हयनो. आतां नॉर्थ इस्ट आशिल्लें, सो 1 म्हयनो रावून थंयचें कल्चर, थंयचें जेवण, थंयच्या लोकांची पद्दत कितें आसा करपाची, सो हे सगळ्या भितर हांव इंट्रस्टेड. ओके, सो खूब कडेन भोंवला. सो तुजो फेवरेट कुझीन खंयचो होता एज ऑफ नाव म्हणू शकता? फेवरेट क्विझीन साऊथ इंडियन. साऊथ इंडियन. ओके, कितें प्रिफर करता चडशें? साऊथ इंडियनान आय वूड प्रिफर नॉर्मल, लायक इफ आय वॉज इन केरला इट वॉज द पुट्टा आनी कडल करी. जेका पुट्टा म्हणटात ते अशें रावंड रायसाचें आसता. आनी कडल करी इज नॉर्मल जी काळ्या वटाण्याची जी भाजी आसता पळय आमी करता पळय, पण तेंची करपाची स्टायल वेगळी आसा. एंड देन अप्पम एंड कोकोनट मिल्क दॅट इज सर्वड मेजरली इन तमिळनाडू, मोस्टली इन पॉंडिचेरी. But I have been on and off in Pondicherry. Pondicherry, I was there to learn one of the martial art forms. So थंय since जशें आमचें गोंयान कल्चर आसा, लायक Portuguese influenced culture आसा, so हांगा bread is very prominent. There also they have a prominent culture of French influenced cuisine बीन. So थंय आमकां सावथाचें क्विझीन मेळटलें, आमकां फ्रेंचूय क्विझीन मेळटलें. सो अशीच आज कितें स्पेशल सगळ्या पळोवपाक खातीर? So yes, so since the same thing about the French विशय आयलो म्हणून I will be preparing a dish called as French toast. Okay, your favorite? Yes, favorite कित्याक कारण my mother used to cook it when we were kids. सो दर आयतारा आमच्या कडेन हो करताली घरा कडेन. आनी खंयचो डिश आसा, मे बी अ स्ट्रीट फूड और एनीथिंग की इट ब्रिंग्स मेमरीज बॅक? Memories back of my mother, I would say it's ragda patties. तिका रगडा पॅटीस खूब आवडटले, but it's very rarely that I eat any kind of fast food. Chaat. She was very fond of chaat. So चाटान म्हाका आज तुका आमी रायट प्लेसीर हाडला. चाट बी हाडटी. येस येस. ओके, सो गजाली अश्योच चालू दवरतली, पण ताचे पयलीं आज जे आमचें स्वादिश सेक्शन आसा तातूंत हांवें एक स्पेशल डीश आमच्या सेलिब्रिटी गेस्ट कडल्यान करून घेतली. तो म्हणल्यार आज ते करता आमच्या खातीर फ्रेंच टोस्ट. सो आमी स्टार्ट करया. येस. सो फ्रेंच टोस्ट पयलीं आमी करुया. तर फ्रेंच टोस्टाक बॉम्बे टोस्टूय म्हणटा फेमसली. इट्स नोन एज बॉम्बे टोस्ट ऑल्सो. तर द इंग्रेडियंट्स आर वी नीड मे बी हाफ अ ग्लास ऑफ मिल्क इज नीडेड, एग्स, ओके, देन शुगर. दीस इज ब्रावन शुगर. नॉर्मल शुगरूय वापरपाक जाता. सिन्स आय एम हेल्थ कॉन्शियस आय डोंट प्रिफर प्रोसेस्ड शुगर. सो दीस इज ब्रावन शुगर वॉट वी आर यूजिंग. देन दीस इज कॅरेमलायज्ड ऑरेंजीस. म्हणजे हातूनय ब्रावन शुगर आसा, तितून आमी थोडे कॅरेमलायज फॉर गार्निशींग वील बी यूजिंग. अँड देन सिनेमन पावडर आणि इलायची पावडर. सो कांय लोकांक इलायची आवडटा, कांय लोकांक सिनेमन पावडर आवडटा, बट आय प्रिफर इलायची ओवर दीस. सो पयली प्रोसेस आसा, वी हॅव टू मिक्स इट. सो वी टेक मिल्क, देन वील ॲड ब्रावन शुगर इन इट. maybe 2-3 spoon we can add. Okay, we'll add eggs. This is a colonialized
डीश म्हणपाक शकता. जशे पोर्तुगीजान वेगवेगळे डिशीज हांगा गोंयान इन्व्हेंट केले, तशे फ्रेंचान हो डीश गोंयान हाडलो, बट इट हॅज अ रोमन इन्फ्लुएन्स. म्हणजे हिस्ट्री जर पळयत त्याची ह्या डिशाची, तर रोमन्स प्रिफर्ड इटींग लायक दीस. म्हणजे ते अंडे मिल्कान घालून तितून ब्रेड यूज करताले. सो वी एडेड दीस अँड वी एड इलायची पावडर टू, पिंच ऑफ इलायची. नाव लेट्स मिक्स. जितले थरली मिक्स जातले न्ही तितले ब्रेडाक हे बरें लागतले. वी कॅन पुट द पॅन ऑन. या आतां बरे तरेन सगळें मिक्स जालेलें आसा. सो नाव फॉर फ्रायींग वी यूज बटर. ओके, बट यू कॅन इवन प्रिफर घी. ओके, बटर घी ऑल्सो वूड डू. Now comes the main part, that is bread. This has to be soaked. Yeah, this bread has to be soaked with this, and then we put, first let's put this butter. So I guess हे instant जाता आसतले. Very And instant. for a person like you who is always busy, म्हाका दिसता this is the best. Yes, yes. पण जेन्ना लायक ड्युरींग शूट्स म्हणा किंवा लायक वेन यू वर्किंग, अशें आमकां चडशें कितें आसता वेन यू आर सो टेन्स्ड इन दॅट, सो मंचिंग करपाची कितें संवय आसा? हय, यू मंच एनीथिंग? I munch a lot of peanuts, chana, chicky is my favorite. आणि NSD नाशिल्ल्या कारणान चडशे भायरूच Yes. आशिल्ले, सो तेन्ना Yes. मागीर कशें कितें? तेन्ना हांव एक्चुली NSD नासतनाच म्हाका कुकिंगाची खूब आवड निर्माण जाली. कारण एक तर हांव गोंयच्यान आसा म्हणटगीर खूब लोकांक अशें जातालें की वाव गोवा, अरे वा ये लडकी तो गोवा से. तर एवरी टायम म्हाजे कडल्यान खूब एक्सपेक्टेशन्स आसताले की दर फावटी हांव गोंयान येतलें आनी हेंच्या खातीर कितें तरी व्हरतलें. सो इट वॉज ऑलवेज अ प्रेशर फॉर मी. नाव इट्स सोक्ड. वील पुट इट ऑन द तवा. This goes on the pan. So since this is also done, side in मातशे आमी ऑरेंजीस जे आमी दवरल्या पळय तेकाय कॅरमलायज करपाक घालया. सो विच इज फॉर गार्निशिंग. सो मागीर एवरी संडे वी यूज टू कूक इन द हॉस्टेल. सो तेन्ना हांव, कारण दिल्ली देर इज दीस मार्केट कॉल्ड INA मार्केट. सो फक्त थंयच नुस्तें बीन मेळटलें. INA इज एन इंटरनॅशनल मार्केट. थंय सगळें इंटरनॅशनल कितें कितें आसा किंवा रिजनाचें आसा सगळें तशें मेळटालें. सो थंय वचून प्रॉन्स हाडप किंवा बांगडे हाडप आनी मागीर आयतारा हॉस्टेलान जेवण करतालीं. सो तूं नुस्त्या बद्दल कितलें तुका आवड आसा? खूब आसा. आय लव prefer करता मग? सी फूड. म्हाका म्हाजें फेवरेट इज लेपो. लेपो म्हाका बारीक नुस्तें खूब आवडटा, बट जर व्हडलें नुस्तें म्हणत जाल्यार म्हाका चोणोक. आय लव चोणोक. बरो मातसो आनी ब्रावनीश जातकीर बरो लागता. येस. सो इतलो तरी ब्रावन जाय. हय, इतलो तरी ब्रावन जाय. ॲक्च्युली द ब्रेड इज लिटल डिफरंट. म्हणजे इफ यू सी देर आर लॉट ऑफ डिफरंट कायंड ऑफ ब्रेड्स. जशे पाव आसा, पोळी आसा, कात्रेचे पाव आसा. अशा प्रकारचे फ्रेंच ब्रेड्स आर ऑल्सो डिफरंट. सो फॉर मेकिंग फ्रेंच टोस्ट देर इज अ डिफरंट कायंड ऑफ लोफ वीच इज बीन यूज. सो इट्स व्हेरी फॅट असो तो. आणि तो चड बेगीन दूद आनी अंडे सोक करता, बट तो पातळ जायना. सो बट सिन्स इट्स शॉर्टेज हियर, सो वी आर यूजिंग दीस सँडवीच ब्रेड. सो या, दॅट्स फायन. फायनली इट्स एक्सपेरिमेंट न्ही. फूड इज ऑल अबाउट एक्सपेरिमेंटेशन. And this caramelized oranges. This looks yummy. Yes. And if you want, we can add a bit of honey on top. For the extra flavors. Yes. ओके, सो आम्ही रेडी आसा आमच्या आजच्या स्पेशल डिशा बरोबर, जो आसा आमचो फ्रेंच टोस्ट. आणि दक्ष आनी कितें तरी आमच्या खातीर करपाचें आसा. Yes, फ्रेंच कॉफी. Yes. French press. ओके, सो बरें स्टार्ट. Sure. ओके, सो दक्षा कडेन आमकां एक डबल ट्रीट मेळपाचें आसा. फ्रेंच टोस्ट ताणें आमच्या खातीर प्रिपेर केलाच, बट ताच्या बरोबर
कॉफी ते आमच्या खातीर करतले आनी ते बी फ्रेंच प्रेस कॉफी. सो आय एम एक्सायटेड. So this is the French press machine. So there is a history behind this. की हांव जेन्ना मुंबय आशिल्लें न्ही, सो आय वॉज ट्रॅवलिंग बाय लोकल ट्रेन. सो हातून आमी उदक घालया. सो हांव जेन्ना लोकल ट्रेनीन ट्रॅवल करतालें, आय मेट 3 फॉरेनर्स इन द लोकल ट्रेन इन मुंबय. सो एक आशिल्ले इटालियन, दुसरे आशिल्ले फ्रॉम स्पेन आनी दोग जाणां इटालियन आशिल्लीं. बट ऑल ऑफ देम दे वर वर्किंग इन फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया. सो अशीच उलयता बिकॉज आय एम फ्रॉम गोवा, सो दे वर लायक, ओ यू आर फ्रॉम गोवा. सो दीस इज द कॉमन एक्सप्रेशन वीच आय वॉज गेटींग एवरीवेअर. आनी तातूंतलो एकटो आशिल्लो, सो दे हॅव अ हॅबीट ऑफ हॅवींग कॉफी आफ्टर हॅवींग लंच ऑर डिनर. सो दॅट्स देअर कल्चर. ताणें कॉफी केली अँड ही हॅड दीस फ्रेंच प्रेस मशीन बॅक देन. सो आय वॉज सो क्युरियस टू नो की बाबा कितें हें. सो आय वॉज जस्ट वॉचिंग केअरफुली की कशें जाता. एंड देन आय आस्क्ड हिम खंय मेळटलें म्हाका. ही सेड, आय डोंट नो वेदर यू गेट दीस इन इंडिया, बट आय वील गिफ्ट यू दीस म्हणपाक लागलो. सो ही गिफ्टेड मी दीस एंड फ्रॉम दॅट टायम आय बिकेम फॉन्ड ऑफ दीस फ्रेंच प्रेस मशीन. So yeah, so I added 3 spoon of this roasted coffee, and then we just put this tight, and then we keep on induction and wait for it to boil. So yes, this is how the coffee is, and now we pour. So if you want, you can add milk in it, but I prefer black coffee with honey, but you can add sugar. Again, I prefer strong. Yes, it's ready for you. येस. हाजो हांव सीप घेतलें, आतां तें गरम आसा. बट येस, आमचो जो पयलो सेगमेंट आसता स्वाद डिश, वो आमचो हांगा सोंपता. घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया पंचामृता स्वाद आस्वाद सीझन 3. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी, मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी, मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा, सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है, और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. I certified where food is fortified. कॉफी ब्रेक उपरांत तुमचे सगळ्यांचे परत एक फावटी स्वागत पंचामृता स्वाद आस्वाद सीझन 3. आनी आमचे बरोबर आसा आमचे आजचे गेस्ट दक्षा शिरोडकर. आनी आमी आतां पावल्या आमच्या फुडल्या सेगमेंटान जो आसता आमचो खेळ टायम. खेळ टायमान वचचे पयलीं थोड्यो गजाल्यो करुया पयलीं. ओके, सो फ्रॉम एक्टींग टू डिरेक्शन आनी इवन बॉलिवूड मुवीज केल्या, मराठी मुवीज केल्या, ॲड शूट्स केल्या. सो हाव इज द ओवरऑल एक्सपिरियन्स? I would say it's very tough to survive in the industry because खूब पेशन्स जाय पडटा. एट द सेम टायम केन्ना केन्ना तुजे कडेन चॉयस आसना की तुका जाय तशेंच काम मेळटलें. समटायम्स इट्स ऑल अबाउट सर्वायवल ऑल्सो. बट या, आय हॅव रीच्ड एट दीस स्टेज वेर now I can choose what kind of work I want to do. But back then, before NSD, it was quite difficult. Okay. So I realized how important it is to get into a formal education of whatever you're doing. सो दक्षाक आमी खुबशा मुवीजांनी पळयला आनी आय रिमेंबर की तडका मुवीन तुजो एक हे आशिल्लो नो शुगर नो मसाला. इट इज लायक म्हाका दिसता सेम रोल तुका तसोच मेळिल्लो. But back then I was not health conscious. Okay. When I त्या मुवी उपरांत जालें आसपाक शकता, सांगपाक जायना. Impact आसपाक शकता. But that was a very funny scene with Nana Patekar, you know, where I tell him कि he ordered lime soda. बोलती हूँ कि lime soda, no sugar, no ice. That's what I say.
So he says nimbu chalega. So it's like it was very funny. And Nana itself, he is good at what he is doing. ओके सो एनी मेमोरेबल मुवमेंट टू जेन्ना ॲक्टिंग करता तेन्ना विच यू ऑलवेज रिमेंबर लायक I always I think back then it was a shoot with but it was a little bad, I wouldn't say bad, but a learning memory when I was shooting with Sai Tamankar and Upendra Limeye for Guru Purnima. So अशें जालें की in that particular shoot काय कारणा खातीर we were late on the set आणि the entire blame came on me as such. Too late आयलें म्हणून we are delaying and then the production cost is little higher now. पर डे तुका खबर आसा कितले पयशे वता 1.5 लाख वता आनी तूं लेट आयलें आनी आमी शूट लेट सुरू केलें. दिस इज नॉट प्रोफेशनल. So that thing felt a lot to me. I mean, then I understood that how important it is to start anything on time. So from that time onwards, no matter what, खंयची गोष्ट हांव सुरू करतना I value time. I don't allow, yes, whether it is rehearsal or anything. I personally, जेन्ना हांव कितें करता, I make sure that I start it on time and of course finish on time also. But केन्ना late जाता because there are some targets you do, but starting on right time is the main thing. That is my principle and my discipline. सो ओवर द इयर्स खूब कितें शिकपाक मेळ्ळां. Yes, definitely. ओके सो स्वताक डिस्क्रायब करचें पडलें जाल्यार लेट्स रिलेट टू अ डीश. एक डीश तूं स्वताक डिस्क्रायब करतलें रिलेटेड टू अ डीश जाल्यार कशें खंयचें डीश? I would say dal tadka. Why? Because it's very simple, but at the same time it is full of nutritions and it's for all. Anybody can eat it. So you don't have म्हणजे people from any class can eat it. That's what I feel. म्हणजे श्रीमंतूय खावपाक शकता, सामको गरीबूय मनीस खावपाक शकता. So that's what I say. Like I'm comfortable with anything that is around. So it's very simple but very nutritional. ओके सो आमचो खेळ टायम आमी सुरू करता आनी चड ताका टेन्शन दिना इनग्रिडियंट्स बी सोदपा खातीर. सो तुज्याच फिल्डांतले तुका एक स्मॉल गेम, डिफरंट लँग्वेजीस डिफरंट डायलॉग्स. Okay. रेडी? So okay, fine. So I'll start with Hindi. Actually dialoga paras, this is a very beautiful poem of Faiz Ahmed जी. वो लोग बहुत खुशकिस्मत थे जो इश्क को काम समझते थे और काम से आशिकी करते थे. हम जीते जी मशरूफ़ रहे, कुछ इश्क किया कुछ काम किया. काम इश्क के आड़े आता रहा और इश्क से काम उलझता रहा. आखिर में तंग आकर हमने दोनों को अधूरा छोड़ दिया. दिस इज फैज. ओके नाव मराठी. सो हां, मराठी दॅट वन पर्टिक्युलर डायलॉग जो म्हाका ल्हानपणच्यान इम्पॅक्ट केला तो म्हणटात तो शिवाजीचो. म्हाका मेल कॅरेक्टर्स पोर्ट्रेट करपाक खूब आवडटालें. सो दीस पर्टिक्युलर डायलॉग ऑफ शिवाजी म्हणजे हांव म्हाका दिसता 7वेक आशिल्लें तेन्ना फर्मागुडेर कॉम्पिटिशन आसता थंय म्हटलेलो. सो इट सेज, एका बाजूनं वर्षारंभाच्या शुभमुहूर्ताची तुतारी वाजली जावी आणि दुसऱ्या बाजूनं युद्धाचं रणशिंग फुंकलं जावं. पाडव्याच्या शुभमुहूर्तावर आपल्या रयतेच्या आनंदावर विरजण घालणारा हा काळाकुट्ट यवनरूपी ढग स्वराज्य रवीला निस्तेज करून पाहत आहे. स्वातंत्र्य सूर्याला ग्रहण लागल्याचा भास होऊ लागला आहे. विचार करता करता मती कुंठून जाते. अशा आणीबाणीच्या वेळी मा साहेब आपल्यापासून दूर रायगडावर. This was Shivaji back then, and yeah, it was very memorable that time. And now I understand, like every now and then I'm full into characters. आता म्हणजे now also you can, while talking to you, I'm fully into some or the other character. आणि म्हाका अशें दिसता की I'm not normal in that way. I guess actor is always actor. Exactly. ओके दॅट वॉज टू गुड. आणि म्हाका दिसता आमी सदांच म्हणटा की गोंय ही कलाकारांची भूंय आनी अशीच खुबशे कलाकार आमकां मेळ्ळा आनी तातूंतले तूं एक. खरेंच बरें दिसता आनी इतल्या कमी वयाचेर तुवें इतली नामना केल्या. टू गुड. म्हाका दिसता तुजे ह्या एफर्ट्सा खातीर आनी इतलें आमकां सुंदर हांगासर एंटरटेन केला ताका लागून तुका एक स्पेशल फूड वावचर आसा. रिक्वेस्ट करता चाट दी हट्टी ह्या कॅफेचे ओनर गौरीश नायक हांच्यांनी आमच्या आजच्या गेस्टाक तांचो वावचर दिवचो.
थँक्यू थँक्यू सो मच या ओके सो आता पोलीस कळा की तुका आवडटा चाट हां हां ओके सो आमचे खेळ टायम हे सेगमेंट आमचे हांगाच सोंपता आमी रोखडीच आमच्या फुडल्या सेगमेंटान वतली जंय हांगासरले कॅफेचे शेफ आमच्या आजच्या गेस्ट खातीर एक स्पेशल डीश करपाचें आसा सो तूं बस तूं पळय तूं एन्जॉय कर ओके सो आफय आमच्या शेफाक तडका वीथ शेफ ह्या सेगमेंटान तडका वीथ शेफ ह्या सेगमेंटान आमच्या बरोबर आसा चाट दी हट्टी ह्या कॅफेचे शेफ अमन आनी लास्टान ताणें आमकां राजस्थानी राज कचोरी दाखयल्ली आनी आज तो आमच्या आजच्या गेस्टा खातीर जो ताजो फेवरेट डीश आसा रगडा पॅटीस आमकां दाखोवपाचो आसा येवकार तुका आनी आय एम शुअर की आजूय कितें तरी सामकें डिफरंट हटके आनी टेस्टी कितें तरी करतलो तूं रगडा पॅटीस आनी बाकीचे आनी कसले चडशे चाट्स करता आलू टिकी चाट दही समोसा चाट कचोरी बीन जायते अशे आसा आमचे ओके इतले सगळे चाट करता तुजे खंयचे फेवरेट सांग म्हजे रगडा पेट रगडा पॅटीस ओके सो ताजे फेवरेट म्हणल्यार खरेंच खूब आनी बरें करतलो तो सो कितें करपाचें सांग हो आमचो आलू टिकी हो आलू टिक्की तुवें आतां कशें केला तें एक जनरल सांग आमकां ते आलू मॅश करून कोरिएंडर चिली फ्लेक्स मिंट लिव्स आनी आमचे मॅजीक मसाला बीन येता आनी ते घालून आमी फ्राय करता डीप फ्राय हे आमचे छोले सो शोलेची रेसिपी सगळ्यांकूच कळटा सो तेच तशेंच तसलेच शोले मरे कितें डिफरंट कितें करता सेम तेच सेम आमचे चॉप टोमॅटो चॉप ऑनियन चाट मसाला ओके मॅजीक मसाला ग्रीन चटणी जी लास्ट टायम केल्ली तशीच सेम आनी आमची इमली चटणी ती सेम तशीच शेव पोमोग्रेनेट चॉप कोरिएंडर आमचे कॅरेट बीटरूट स्लाइस रेडी सदांच म्हाका अशें दिसतालें की रगडा पॅटीस करपाक खूब डिफिकल्ट पण म्हाका दिसता केन्ना केन्ना घरान शोले जर आसा आनी जर तुमकां आलू टिक्की घरा कडेन आसा किंवा इवन रेडीमेड सुद्दां आलू टिक्की मेळटा ते जर आसा जाल्यार तुमी इतले इजी तरेन हें करूं शकता पण सदांच सांगता तशें की बेस्ट टेस्ट तुमकां हांगासरूच येवन मेळटली परफेक्ट टेस्ट म्हणटा तशी घरा आमी ट्राय करूं शकता पण आनी बेस्ट पार्ट ऑफ चाट सदांच ते कलरफूल आसता हें प्रेजेंटेशन आनी आय जस्ट लव इट आनी ही आमच्या गेस्टा खातीर केला आनी म्हाज्या खातीरूय करतलो तो ओके सो आमची रगडा पॅटीस हांगा रेडी आसा आनी थँक्यू अमन परत एक फावटी तुवें आमकां एक बेस्ट डीश दाखयला आनी हेच्या बरोबरूच तडका वीथ शेफ हे सेगमेंट आमचे हांगाच सोंपता फुडल्या सेगमेंटान आमी रोखडीच वता पण ताचे पयलीं घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येया पंचामृता स्वाद आस्वाद सीझन 3 आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है। देखते हैं खाना कैसे बनाती है। भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी। भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस। डॉक्टर साहिबा सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है। एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है। ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से। इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड। विसावा उपरांत तुमकां सगळ्यांक परत एक फावटी येवकार पंचामृता स्वाद आस्वाद सीझन 3 आनी आतां पावल्या आमच्या शेवटच्या सेगमेंटान आनी आस्वाद घेतली आमी आजच्या डिशिसांचो आमचे गेस्ट आमचे बरोबर आसा
रगडा पॅटीस स्पेशल तुझ्या खातीर आणि टेस्ट एंड सांग. Great. ते When I don't speak, that means yes, it's nice. Oh, nice, it's so tasty. असे त्यांना म्हणता पळय, then समजवायचे की it's fake. But if I'm eating and I'm not speaking, that means it's really nice. Yes, yeah. आणि म्हाका दिसता आमचो आजचो एपिसोड कंप्लीट जावचो ना जोपर्यंत आमी दक्षा कडल्यान लावणी आयकना आनी ताणें पयलीं सांगिल्लें शी वॉज इनटू फोक सिंगींग एंड ऑल. सो आमचे पळोवपी रावले आसतले की आजून हाजे कडल्यान हांवें कांय म्हणून कशें घेवंक ना. सो आमची आनीक डीश टेस्ट करपाक जाय पण ताजे पयलीं आमी हें आयकुया. सो लेट्स टेक सम टायम. मातशें अशी हेसूंक जाय केन्ना खाता अशें दिसपाक जाय न्ही. हाका बैठकीची लावणी म्हणटात आणि सेज पाहुनिया चंद्रवदन पाहुनिया चंद्रवदन मला साहे ना मदन हो पाहुनिया चंद्रवदन ओळख ही खचित खचित ओळख ही खचित खचित खूण तुमच्या नेत्रांची हो ओळख ही खचित खचित. वाव, दॅट वॉज सुपर. आणि म्हाका दिसता तुका म्हणपाक लावंक नाशिल्लें जाल्यार आमकां खबर कळचें नाशिल्लें की तूं इतले सुंदर म्हणटा. आनी खरेंच मल्टी टॅलंटेड अशे आमचे आजचे गेस्ट. आणि तुमचो टर्न आतां टू टेस्ट फ्रेंच टोस्ट विथ फ्रेंच प्रेस कॉफी. तुम्ही ट्राय करात. How is it? गुड बेस्ट. असले आमी केन्ना हांवें तरी ट्राय करूं नाशिल्लें. घरा कडेन आमी नॉर्मल टोस्ट बी तोच करताले. फ्रेंच टोस्ट केन्ना वचून ट्राय करूं ना. ट्राय करूं शकता. आनी चलयेक तुमच्या मॅम शिवर की आवडटलो. सामको आवडटलो. येस. आणि आमी हेजो आस्वाद घेतली. हे सगळे आमी सोंपयतली. आमी आमचे गेस्ट करता किंवा आमच्या ज्या रेस्टॉरंटान आमी डीश आमकां करून दिता ते आमी केन्नाच सांगना. आमी अशे ताव मारून मागीर खाता. पण आमचे आजचे गेस्ट वेळ काडलो स्पेशली आमच्या खातीर, तुमच्या खातीर वेळ काडलो. आणि आमच्या खातीर लायक सगळे स्पेशल हांगा ट्रीट ताणें दिले. ताका लागून ताच्या खातीर एक स्पेशल हॅम्पर आसा. रिक्वेस्ट करता सिद्धू जे पंचामृताचे सेल्स मॅनेजर आसात आनी आजच्या गेस्टाक तांचो पंचामृता हॅम्पर दिवचो. आजचो आमचो भाग सोंपोवच्या पयलीं रिक्वेस्ट करता आमचे आजचे गेस्ट दक्षा हांणी आमचे कितलेशेच अपकमींग टॅलंट्स आसा जेंकां खरेंच तूं इन्स्पायर करता तांच्या खातीर एक मेसेज. गोंयान खूब टॅलंट आसा नो डावट. पण भायर वचून जे तुमकां एक्सपोजर मेळटा दॅट इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो आय रिक्वेस्ट ऑल द न्यू टॅलंट्स हू आर देर इन गोवा टू गो अँड एक्सप्लोर डिफरंट रिजन्स. Not only Mumbai or some, but entire regions wherever you feel there is art, everything. Of course, art सगळ्या हितून आसा, but it is exploring is more important. नाल्यार आमी त्याच ककुनान रावता अशें म्हणटा पळय एक म्हण आसा की बेबो सदांच तळ्यान आसता, रायट. सो चलात भायर चलात, येयात परत काम करात, परत भायर चलात, परत येयात काम करात. सो दॅट्स हाव यू ग्रो. अँड ऑफकोर्स रूट्स आर रूट्स. हांव गोंयकार हेजो म्हाका खूब अभिमान आसा. आनी गोंयान रावन गोंयाक हांव जितले जाय तितले ह्या म्हाज्या लँडाक जितले कलेची गरज आसा ते म्हाज्या कडल्यान हांव दितलें इतलें हांव आश्वासन सगळ्यांक दिता. अँड डेफिनेटली फॉर द यंगस्टर्स गो आउट अँड कम बॅक अँड गीव टू दीस लँड. दॅट्स वॉट आय वॉन्ट टू से. येस. सो दक्षा कडल्यान हो सुंदर असो मेसेज घेवन आजचो भाग आमी हांगाच सोंपोवया. चडांचो देव बरें करूं म्हणटा चाट दी हट्टी हेचे ओनर गौरीश नायक हांकां जेंच्यांनी आमकां सगळे हे अरेंज करून दिले आनी सदांच ते आमकां खूब हेल्प करता हांगासर. थँक्यू सो मच.
तसेच आमचे आजचे सेलिब्रिटी गेस्ट दक्षा शिरोडकर हांकांय मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा वेळ काडलो आमच्या खातीर आणि खरेंच आमी सगळे मागीर खावया ओके थँक्यू सो मच खरेंच तूं सगळ्यां खातीर इन्स्पिरेशन आसा थँक्यू सो मच सो फुडल्या भागान अशेंच आपलो मॅजीक हांगा स्प्रेड करपाक कितें तरी थोडे मसाले हाडपाक आनी म्हणटा तशी एक मोटिवेशन स्टोरी तुमच्या मुखार हाडपाक आमचे सेलिब्रिटी गेस्ट येतले तो पर्यंत पळयत रावात पंचामृता स्वादास्वाद सीझन 3 देव बरें करूं